संपर्क म्हळ्यार कॉन्टॅक्ट हाच्यान दोन प्रकार परिणाम जाता. सज्जन संघ असले तो सज्जन जाता आणि दुर्जन लोकां संघ असले तो दुर्जन जाता. सो पॉझिटिव्ह म्हळ्यार सकारात्मक म्हणटा ती तसं ग्रुप असले ताका पुरो पॉझिटिव्ह थिंकींग आसता म्हळ्यार ऑप्टिमिस्टीक आसता तो. आणि हे नकारात्मक नेगेटिव्ह म्हणटा तो असलो कितें जाता म्हळ्यार पेसिमिस्टीक म्हणटा. अशें एक सान दृश्टांत दिलें. गंधाचें झाड पळयात तुमी, श्रीगंधाचें, आनी सरप दर्शन थंय उरता. गंधा झाड परिमळ आसता थंय उरता. जाल्यार गंधा झाडार परिणाम जायना. गंधा झाडार सरप आसता जाल्यार ताजो परिणाम जायना. तेच प्रकार सज्जन लोकां बरोबर दुर्जन आसले तांचो परिणाम जायना. म्हूण आमी कितें करतात म्हळ्यार सज्जन लोकां जर उरल्यार म्हणत पळय समाजांत उठो आसाच पुरो सज्जन ना समाजांत, बट आमी तांकां रोटी एडजस्ट करून वचपाक पडटा. म्हळ्यार जाय तितलें रिलेशन, जाय ते कामा पुरते म्हणटा तितले वेव्हार म्हळ्यार मनुश्य समाजांत तूं जिवन काडका ताणें समाजांत कोणाक आमी नेग्लेक्ट करचें जायना. इतलो दुरुपयोग आसल्यार तुगे एका कसल्या टायमाक तें पडटा. सो आदी मनशाक सुख दुख पुराय येता जन्मांत. सहज आसा कित्याक म्हळ्यार पुरो तागेलें कर्म म्हणटा न्ही प्रारब्ध तें पुरो फल दिता आसा. आनी तें फल दिताना आतां आनीक उदाहरण जर घेतलां न्ही, देवान केन्ना सृश्टी निर्माण केलें तातूंत पुराय मनीस आसा, विसर्जंत आसा, उपकारी आसा, परोपकारी आसा, पुरो आसा. सज्जन दुर्जन हे पुराय मनीस आसात. देव आसा, राक्षस आसा, सात्वीक लोक, राजसीक पुराय मनीस लोक आसा. तशेंच हे देवान म्हळ्यार आमगेल्या कर्मान आमी सुख दुख पुराय निर्माण करून घेतले. म्हूण ताजेर एक तात्पर्य कशें की म्हळ्यार खंयचे स्थिती आसा मनशाली तें स्विकार करता ताणें. स्विकार कित्याक करता म्हळ्यार तागेलें कर्म आशिल्लें निमित्त ताका खंय चान्स ना थंय. आतां उदाहरण जर ताका सूख मेळ्ळें, चार लोकांक हेल्प केलें, एकोमोडेट केलें आमी, बट दुखांत कोणी येना ताणें एकल्यान भोगचें पडटा. मरण तशें ती एकलो वचता मरणा वेळार उठूं येता येना, स्मशानांत तांकां येता आनी वापस येता. वयर पसून येता की कोणी येना. तागेलें आयुश्य जालें, तो गेलो, आतां आमकां पुराय कर्तव्य आसा हांगा चेडवां पळोवका, बायलां पळोवका, आनी कितें आसा खंयचें एक निमित्त काडून घेवन तो येता. बट खंयच्या परिस्थितीर अशें म्हणटा की तुमी रडचेना, दोळे उदक काडचेना म्हणून रिपिटेडली सांगता आसा. हे भक्त जाले निमित्त तुमी देवाक अविस्वास देवा दवरताचे. दोळ्या उदक काडटा हाजो मिनींग कितें म्हळ्यार डिपर मिनींग कितें म्हळ्यार हें तुमी देवाक अपमान करताचे. फाल्यां देव येवन म्हणटा हांव ना की म्हळ्यार तुमी कशें म्हणटाचे. रडता बसले आनी देव येता, कशाला रडता म्हूण, पण तुवें भोगून काड. भितर आशिल्लें परत वचचें तें पाप आसा पळय तें भोगचें, परत असल्या रुपान तें परत वचचें. तें गेले नंतर आनी खंय येता येना तें. आतां पयलीं परत रडता आशिल्लें, आतां जावका म्हूण रडलें तें येना येता की उदक. प्रिया लावन पळया येता की पळय उदक येना. कितें म्हणटा तें परत गेलें क्लियर जालें. म्हणून मनशान कितें करता म्हळ्यार जो पर्यंत तें येना त्या पर्यंत हें परत भायर काडचें ना आमी, बॅर करता, टॉलरेट करता. नाजाल्यार कितें हें पुरा करून कितें जाता म्हळ्यार कोणे तरी एक ज्ञानी मनीस मेळटा, अरे तूं अशें कित्याक दुख्ख पावता, अशें कित्याक तूं रडटा, तुका देवा विश्वास ना की म्हूण. तेन्ना आमगे लागीं आन्सर ना. सो हें ज्ञान मार्ग हें पुरा फॉलो करता खंय जाल्यार बेसीक हें आमी एक लक्षांत दवरता. देवा केन्ना इन्सल्ट की अवमर्याद आसता पुरा करचें ना, विश्वास दवरचें आनी स्विकार करता तें पुरा. आनी जाणे लोक म्हणटा की आनी दी, पयशे न्ही तुका म्हणटा आनी कश्ट दी म्हूण तो तयार घेता. कितलो कश्ट येता न्ही, कितलो ताका लोड पडटा. आतां जाण कशें आमी लोड घालून टेस्ट करता न्ही, तो म्हणटा आनी इतलो घाल आनी व्हरचें म्हण, तशेंच तुमी कितें करा आनी इतलो दी म्हणटा. तेन्ना देव कितें म्हणटा हो उपयोग ना आनी हाका दिवच न्ही म्हूण. हें रियलिटी. त्या प्रपंचांत मनशान सुख दुख ताजेन्ना
अफेक्ट जावं न्ही. सूख आसो दूख आसो तें नॅचरल हें पळय कर्मा प्रमाणे ताका मेळटा. सो म्हाका सांगिल्लें आसा तुमकां हे कलियुगांत थोडो वैशिश्ट आसा. ते 5 कॅटेगरी केले. एक म्हळ्यार सत्पुरुशाले नाश मेळनाच पळय तुमकां. ताका मस्त उपद्रववादी कोण धार्मीक वृत्ती आसा न्ही ताका आशिल्ली पीड कोणाक ना. आनी हे पापिस्ट कोण दुसपुरुश कोण आसा आराम आसात ते. तांकां मर्याद ना कांय ना कांय ना कांय ना टेन्शन ना कांय ना. दुसरा असज्जन लोक ते संतोषान उरताचे. आनी हे कर्म करता ते रडता बसताचे. तिसरा संतडून वचन मरण कितल्याक पळयता आमी अकाल मृत्यू म्हणटा न्ही तें मस्त वायट दिसता. चौथा चिरायू आशिल्ले जनक म्हळ्यार कोण जल्माक दिला ताका चिरायू ना. दीर्घ आयुश्य ना ताका. सेंच्युरियन पळय मस्त उणें आसाचे. खंय तरी सोज हजारांचो दोन पेन कांय ना. सेंच्युरियन मस्त आज पळय 0 जन्मता मरता म्हळ्यार तो 0 म्हणून तो. आनी कोण 1 रन काडटा कोण 2 रन काडटा म्हळ्यार 2 वर्स उरता. कोण 50 कोण 60. सो एनीवे चिरायू म्हणले जनक बापय आजी उणें आवसाचो बापय आसूं. आनी आजी कलियुगात अनेक विशेष गुण कितें म्हळ्यार घरच्या लोकांक स्नेह करतात दुसरा वयर करतात. तांगे वयर दोस्ती ताका ताका वयर विश्वास आसता. आनी घरा लोक वयरी. सो हें स्वजनान तो वयर आनी इतर लोकां वयरी तो द्वेश की ताका तो डिसलायकींग म्हणटा न्ही ती एक मेंटॅलिटी आमकां दिसून येता. सो हाजी थोडेशे विचार आमगेल्या हातांत नाची आमकां मस्त ताका मातून करनी म्हळ्यार आयुश्य शिक्षण कोणा लग्न कोणा उठे जावका जनन मरण म्हूण म्हणटात पयले पुराक मॅरेजीस आर मेड इन हेवन म्हूण. मॅरेज आर मेड इन हेवन म्हूण बट सेलिब्रेटेड हियर. सेलिब्रेट कर सांगा जावच पुरा थंय. हें पळय आमगेल्या हातांत ना. हे पळय कलियुगांत तो कली दोश निवारणाक सुलभ प्रमाणे आमकां सांगिल्लें आसा. म्हळ्यार तुमकां तपस करचें हें पळय आदी साध्य ना. आदी अशें आसा म्हळ्यार ताका जेवणाक टायम ना तपस खंय. तो म्हणटा म्हाका जेवणाक टायम ना हाका टायम ना ताका टायम ना. पण कलियुगांत तांणी हनुमंताले मारुतीला आराधना गणपतीला आराधना म्हळ्यार शीघ्र फळां मेळटा म्हणून. सो तशें पळय तुमी हनुमंत आनी गणपतीला देवस्थान आनी खंय ना. तुमी जर ह्या हुबळी धारवाड जर घेतल्यात प्रत्येक गांवांत मारुतीलें देवस्थान आसता. आनी त्या देवस्थानान कशें म्हळ्यार खंयच्या प्रकार ताका हें सवळे गिवळे कांय ना. कोणीय वता थंय कोणीय वचून नाल्ल बेत्ता कोणीय वचून हें करता अक्षत घालता फूल घालता तेल घालता कोणीय घालता. भट म्हण ना थंय म्हूण थंय मारुती आसा. तो भट आसलो मारुती उरनाशिल्लें तें. सो खंय भट ना थंय मारुती आसा आनी खंय मारुती आसा थंय भट ना म्हूण थंय भट नाची. सो मारुतीला आराधना करचें कारण कशें की म्हळ्यार आमी ते हनुमान चालीसांत म्हणटा न्ही तो एक म्हळ्यार बुद्धी आनी तो श्रेश्ठ कहता बुद्धिमान. सो मारुतीला आराधना केले नंतर आमकां कितें मेळटा म्हळ्यार बुद्धी मेळटा बुद्धी शक्ती ताका धीशक्ती म्हणटा ती. दुसरा बल बुद्धी बल म्हणटा पळय ताका बल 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 मेळटा आमकां. सो कोणाक बल ना बलहीन आसाची तांणी मारुतीलें गद आपूण आयल्या पुरो एक करून करा म्हळ्यार गद आपूण हें कर तो बल ऑटोमॅटीक पास जाता. बल कीर्ती सो रेपुटेशन प्रसिद्धी पुरा मारुतीला आराधनेन आमकां मेळटा. धैर्य म्हूण म्हणटा पळय नवग्रह पीड आसा भूत भेद पिशाचे भूत पिशाचे ना हांवें ते परस न्ही निकट ना हांवें केन्ना तुमकां ते पिशाचे अशी भंय दिसता तेन्ना कितें करा मारुती म्हळ्यार धांवच पळयात. पळोवन पळयात तुमी विष्णू म्हळ्यार मृत्यू धांवता. हें जोकींग न्ही हें अनुभवाचें. म्हाका एक अनुभव जाला सुमार म्हळें रात्री एक दीस स्वप्नांत तूं यमधर्मराय येता आनी तो पिरियड तशें आशिल्लो म्हाका म्हळ्यार फियर ऑफ डेथ म्हणटा न्ही तें आमी कल्पना करचें न्ही तें हाजे प्रमाणे येता तें तुमगेलो प्रारब्ध की स्टार प्रमाणे येता.
तेन्ना हांव प्रत्यक्ष पळयलें तागेलें वाहन हाजे बसून आयला, मातशें बसून आयला आनी ते पास आसा पळय अशी व्हरता आयला म्हणशे हांगा पडटा आमगेलो विष्णू आसा म्हणे अयो म्हणून गेलो हांव वता म्हणून. म्हणत हे खाली सिद्धांत न्ही, अनुभव आयलो गोश्ट म्हणल्यार हांव कॉन्फिडेंटली सांगता येता हे विष्णू स्मरण जर केल्यारी मरण भंय वतात हे अनुभवाचे विचार आसा. तशें मारुती स्मरणेन बुद्धी बल कीर्ती धैर्य निर्भयत्व तेच प्रमाणे आरोग्य अजाड्य आनी ओरेटरी म्हणटाले वाक्पटुत्व ओरेटरी उलोवचें एक स्कील येता. पूण चेडवांक पळय आमी दशानो गणपतीलें मारुतीलें फळ आराधन करता लायतात आनी ताच्यान शीघ्र फल आमकां प्राप्त जाता. स्वादी हे भक्ती मार्गारी थोडे लोक कर्म मार्गारी थोडे लोक ज्ञान मार्गारी. आनी ज्ञान मार्ग म्हणटा ते लिमिटेड कित्याक बरेचशे लोकांचे तत्वज्ञान भितर वचना. पूण तांणे कितें तुमी नाम रामनाम स्मरण करा आनी खंयचें गुरू स्मरण करा कितें करता ते सुलभ उपाय तो. तो भक्तींत द्वेष ना आनी द्वेष उरणे म्हणून केन्ना म्हणटा कितें आसा एक आमी एक ग्रूप आसा की लोक उठो आयले तेन्ना कितें जावपाक म्हळ्यार परस्पर स्टार्टींग पॉयंट कितें म्हळ्यार फुलां लोकांक वचचें मेळून घेवन करचें हें आमगेलें एक बेसीक रूल फुलां लोकांक फॉलो करता. सो प्रेमान तूं द्वेष ना प्रेम मात्र आसा आनी भक्तींत कितें आसा खाली प्रेम मात्र द्वेष ना. सो फर्स्ट ऑफ ऑल तुमी आतां कशें करता की म्हळ्यार कोणाक डिसलायक आनी द्वेष करना. से आतां हें पळय परमात्मान श्रेश्ठ आशिल्लें निमित्त ताका द्वेष करता मागीर तुमकां द्वेष केल्या बरें तें तुमगेले भितर आशिल्लें थंय आसा न्ही. तो ताका द्वेष म्हळ्यार कितें तुमगेले भितर आसा द्वेष करता न्ही. दिशाक ती बॉडी वेगळी आसतली दिशाक तो द मॅन मे बी डिफरंट एंटिटी मे बी डिफरंट. सो कोणाक द्वेष करनाका तुमी म्हणून म्हणटा की कोणें जर तुमगे वर द्वेष करता तुमी तागे वयर प्रेम करा. तेमगेलें जायना कोणालें जाता एकल्यार कोणी जाता की पळय जाता हांव ताका शिकयता मग तो हाका शिकयता तो ताका शिकयता. सो आतां कोणें जर तुमकां हें करता की सेन्स ऑफ एनिमिटी आनी कितें आसा न्ही अशें हें सहज आसा मनुश्य मनस म्हणलें नंतर आनी हें द्वेश जावचें एक कारण आसता का मागच्या जन्मांत तें कॅरी फॉरवर्ड जाता. मागच्या जन्मांत द्वेश आशिल्लो आसलें तें कॅरी फॉरवर्ड जावचें मस्त चान्सीस आसा. आतां मागच्या जन्मांत तें आशिल्लें कर्माचें ह्या जन्माक क्लोज करता तुमी नाजाल्यार मुखार वता तें. आतां ह्या जन्मांत तुमी काणा जालें न्ही आनी कितें जाता आनी परत जल्मा येता न्ही तें परत आनी तो द्वेश तो मनीस आनीक रुपार येता आनी थंय आनी परत थंय फायटींग स्टार्ट जाता. सो फूल स्टॉप करता तुमी म्हळ्यार ह्या जल्मांत तो खंयचे विचार नाका तुमकां गोश्टी नाका ताका फूल स्टॉप करून सोडचें. द्वेश फूल स्टॉप करचें नेगेटीव थिंकींग फूल स्टॉप करचें अविश्वास फूल स्टॉप प्रत्येकाक तुमी नेगेटीव मेंटॅलिटी पळय फूल स्टॉप घालता. थंय भक्तीन तूं खाली प्रेम मात्र उरचें थंय जिलसी हक्का पुराक ताका अवकाश ना. जाल्यार एक मनशार सर्व हांतू श्रेश्ठ धर्म म्हळ्यार गुरुबाई निश्ठा दाखय म्हणटात. खंयचो श्रेश्ठ धर्म गुरुनिश्ठा. आतां गुरुनिश्ठा दाखोवचें म्हळ्यार 100% ताका सरेंडर. तें 2% 1% तुमगेलें उरलें तें टोटली कसं म्हणटा तें फायनल आनी तुमगेले विचार येवनय थंय. सो ताका गुरुनिश्ठा तें सर्व उत्कृश्ट धर्म म्हणून सांगिल्लें आसा आनी तुमी सर्वान हें धर्म पालन करता खंयचें सर्व उत्कृश्ट धर्म आशिल्लें तें गुरू निश्ठा गुरू भक्ती तें स्टार्ट करता तुमी. कित्याक म्हळ्यार की सर्व लोकांले म्हळ्यार ज्ञानी लोकांले ऋषी मुनीले अभिप्राय कितें म्हळ्यार गुरुकिंत श्रेश्ठ आनी कोण ना गुरुकिंत अदीक कोण ना म्हूण उदाहरण जर घेतलें जाल्यार आतां कृष्ण अवतारांत आमी पळयतात नारद आयल्यान ताका पळय संस्कार करतात हें करताची ब्राह्मण देव म्हणटाचे आनी कृष्णान तें पर करून दाखयलें. तो प्रत्यक्ष भगवंत आसले तकी ताणें कशें केलें की म्हळ्यार गुरूल मर्याद दवरलें. हाजे अर्थ कशें की म्हळ्यार गुरुकिंत अदीक ना गुरुकिंत श्रेश्ठ आनी अन्य देव ना. आतां गुरू म्हण आमी एक्चुअली केन्ना गुरू म्हणटा की तो व्यक्ती आडयता म्हळ्यार दिसता आमकां
व्यक्ती नाही, गुरु म्हळ्यार व्यक्ती नाही. तर गुरु म्हणल्यार प्रिन्सिपल ते ज्ञान तें. सो आमच्या मनशाक श्रेष्ठ कसं नाही, ज्ञान इम्पॉर्टंट नाही. आणि ते ज्ञानाचे बिंब कोण की म्हळ्यार गुरु. सो तातूंतल्यान आमी ते ज्ञानाक रिस्पेक्ट दिवचे. तर व्यक्ती गुरु कशें म्हूण न्ही. सो गुरुकिंत आनी श्रेष्ठ तत्व ना. दोन प्रकार लोक पळयतात येता आमी, अज्ञान आणि ज्ञान, सत्य आणि असत्य. आता पयलो लोक कसं आसता की म्हळ्यार इफ यू कन्सिडर दीस, तुम्ही ज्ञानांत आसा की अज्ञानांत आसाची? अज्ञान. कारण की आतां थोडो प्रकाश दिसला आमकां, पुरो दिशिल्लो ना. दिसला म्हळ्यार कशें, तुमी पळयलें ना. हां, आतां सत्य आनी असत्य. तुम्हाला कितलो आसा पर्सेंटेज सत्य आनी असत्य? तुम्ही सत्या मागचे आसा की असत्या मागचे आसात? असत्य म्हळ्यार नश्वर. तें खंयचे खंयचे पदार्थ दिश्टी पडटा ताका नश्वर म्हणटात. दर्शनय आसलें पुरा नश्वर, तें उरना तें. आनी कसं दिसना पळय तें शाश्वत. देव दिसना, तो शाश्वत. आतां सो कॉल्ड कसं कसं दिसता पळय, म्हणटा देवान अशें एक माय निर्माण केला की म्हळ्यार ते अदृश्य विसरता आमी. हाजेर एट्रॅक्ट जाले. देवस्थानाक गेले नंतर फॉस्टकान म्हळ्यार पयलें लक्ष थंय वता, जेवणाक कसं आसता कितले घंटाक जेवण. आनी कोण आयले तांगेलो भांगरलो ड्रेस हें पळय, थंय वचून देवाल डिस्कशन पळय, फॅमिली डिस्कशन जास्ती. म्हणजे देवान अशें एक मायेंत आमकां घालून दवरलें की तुमी हांगा उरा म्हूण. ताका विसरल्यार ताका बेनिफीट आसता, तागेलें चलता दरबार देवाल. मस्त लोकांक तागेले बुडगासत मागीर कळ्ळें, हो हें ताका विसरलेंशें पळय आमकां अनर्थाक कारण. तें दाखोवचे खातीर देव पळय अशी कथा आसा. सो तुमी हें अज्ञान आसा पळय तातूंत भायर येवका, आनी तें ज्ञान गुरुमुखांतर तुमकां मेळटा. आनी अज्ञान आशिल्ले निमित्त आमकां तें कितें करना, सत्य म्हणटा पळय ताका परिचय जावचो दिना. म्हणजे देव आमी कितें केलें की म्हळ्यार तें कसं नाका पडलें तें करता रावलें. आदी प्रपंचांत अज्ञानी लोक जास्त आसाचे. म्हळ्यार म्हणटा ती उजवाडाकिंत अंधकार जास्त आसता. आनी हय तें अंधकार जास्त आसा उजवाडाकिंत. सो अज्ञानी लोकांची संख्या जास्त आसा. म्हण अज्ञानी लोक पळय कसं तुमकां अटॅक करतात. पुरो मेळून कसं करता, म्हाका ठीक करचें, तो कसं येना, ते खायना, जेवना आनी कसं करना. तें कसं जाल्या कारण म्हण हाका गोतना न्ही. हाका गोत आसलें तो उलयना आशिल्लो. म्हण आतां हांव पळयता आसा, लोक म्हणटात आतां खंय गेल्यार आमकां मन लागना, बगी आमी कुटुंब म्हणून गेल्ले, तें पळय औपचारीक पडला तें पळयता म्हूण. हांव म्हळें केन्ना दोन तुमकां सांगता आसतना, आतां कळ्ळें की म्हणून दावत तुमी सांगता येता. आनी तुमी केन्ना रियलायज जावंक आशिल्लें, हें आतां रियलायज जालें म्हूण लोकांक कशें दिसता. म्हळ्यार हांवें परत सोडलें, हाका कसं कुटुंब ना, हें ना, देव ना, काय ना. ताणें सोडिल्लें ना एक्चुअली. ताणें भितर आशिल्लें देवाक घट्ट धरलें. म्हणटा कितें म्हळ्यार बाह्य ताका नाटक नाका. ताका कसं म्हण रियल वास्तवीक देव कसं म्हण ताका कळ्ळें. म्हण तो हांगा थंय धांवना. तें तुमी अनरियल म्हणटा तें तेजें मातशें लागचें ना. बी आफ्टर द ट्रूथ म्हणटा न्ही, बी आफ्टर द रियालिटी. आनी त्या दिशान तुमी अट्रॅक्ट जावं नाका. ती दिश खंय शाश्वत न्ही. सो आतां गुरू म्हणटा की तें देह म्हूण तुमी ताजें मातशें हें करचा. आतां तांगेलें तत्व कसं आसता पळय तें ना जाल्यार तिका अजरामर आसता. तें संदेश आसा न्ही, दॅट इज कॅरीड फॉरवर्ड थ्रू दॅट परंपरा म्हणटा न्ही. आतां गुरू कसं करता की म्हळ्यार तुमकां एक्सपोज कोन्न दिता. ताका कसं शिकयना तशें पळय. दोन प्रकार गुरू आसात आमी हांगा म्हळ्यार मस्त कॅटेगरी आसा. आतां सादर दोन घेवन आमी शिक्षा गुरू आनी दिक्षा गुरू. शिक्षा गुरू म्हळ्यार कॉलेजांत तूं प्रायमरी स्टँडर्ड KG कोण शिकयता ते शिक्षा गुरू. ते ज्ञान दिनात तुमकां. ताणें खंयचें दिवचें, शिक्षण दितात ताणें. पोट कशें भरून घेवचें, कितलो पर्संटेज जावं. आनी दिक्षा गुरू कशें जाता की म्हळ्यार हें ज्ञान दिता. म्हूण आदी आमगेलें एप्रोच कितें आसा की म्हळ्यार खंयचे तरी एक चेडूं आमगेलें आनी तूं मुखार आसलें आमकां तुमकां कांय शिकना म्हणटा. तांकां लक्ष पुरायचेर आसता खंयचें शिक्षणा वयर.
लौकिकांत तुमकां थंय कावंट जाता न्ही कितले पर्संटेज काडले तुमी तितले काडूंक आशिल्ले इतले काडूंक आशिल्ले कित्याक कमी जालें ताका ज्ञान खंय वॅल्यू आसा पळया वॅल्यू खंय दिता आमी ताका पर्संटेज दितात ताका नॉलेजाक दिनाची सो हे मार्केटान ताजें मॅरेज मार्केट म्हणटा ती मॅरेज मार्केटा पर्संटेज जाय आनी त्या मार्केटान देवाल मार्केटान तो पर्संटेज नाका आमकां थंय कसं जावपाक ह्या पर्संटेज जाय खंय ते ज्ञानांत कितले तुमी स्कोर केले आतां तुमी अशें विचार करा इफ आय आस्क यू वॉट इज युअर पर्संटेज आं तूं म्हणटली ते गोल्ड मॅडल म्हणटली हांवें रँक म्हणटलें आनी कोण 80% म्हणटा आनी क्वेश्चन घालता ज्ञानांत पर्संटेज कितले कोण 5% कोण 10% कोण 15% पळय आतां हांगा 80-90% आनी ज्ञान मार्गार कितले 5 आनी 10% आमगेलो बरोबर खंयचे येता ज्ञान येता शिक्षण येना जन्म जन्मान तर तुमकां ते संस्कार कितें ज्ञान मुखार व्हरता तुमकां आज आमकां हें प्राप्त जाता कारण खंय मेळ्ळें पूर्व जन्मांत कसं स्टॉक आसा म्हणून मेळ्ळें एक जन्मांत कमाय नाही ती सो तुम्ही आधी कसं कमयता पळय ते कॅरी फॉरवर्ड करनाका जाल तितले हे जल्मांत तुमी संग्रह करता ते संग्रह करता तुमी हे फालतू एक्टिविटी म्हणटा अनवॉन्टेड एक्टिविटी ते तुमी कट करता पडटा बट ते समाजांत फिट जायना ते म्हणटा खंय येना आमकां कुटुंबांत मेळना हें जायना म्हणून कुटुंबात कसं खावचें जेवचें हेंच न्ही आनी कसं नासतें देवा बग्गे खंय डिस्कशन जाता तुमी पळया तेव्हा तुमी म्हणून परत सामूक सेलिब्रेट करतात खंय आसा भक्ती कोणाले आसा ते सबंद टायम थांत कशाला वचका म्हळ्यार खावचें जेवचें आनी आयटम वाडून घेतलं पंचायतीक मस्त वेळ वता करता करता उलयता बसले गणपतीला एक टॉपीक कांय येना तुमी पळयलें आसतलें उलयता कोण ते गणपतीला ना हाजून प्रयोजन काय ना गणपती नांवार करचे आनी पयलीं आमी स्वाहा करचे गणपती दाखोवचे मात्र सो हें शिक्षण आमकां मेळचें लौकीक शिक्षण पोटभर शिक्षण आनी परमहंसाले एग्जाम्पल दिलें तें तो हांगा बापय मेन नंतर इन्कम कांय ना चडून जाले नंतर एक मुखारी जबाबदारी एक आसना तागेले पांय तांट रावका तागेलो भाव थंय कलकत्तान तूं भटपण कोण आशिल्लो पुजारी आनी म्हाका दिसता तो शिक्षण परत कंटिन्यू करता आशिल्लो म्हणून हांवें कितें म्हळ्यार तूं थंय वच बाबा लागीं सो दॅट थंय ताणें मुखार जिवन काडचें बरें आयलें हांगा आयले नंतर हाकर लक्ष पुरा देवा बेरीश कोणाक परमहंसाक आनी मागीर एक दीस तो समुद्र किनारे वता आनी एक हातान पयशे घेता एक हातान तें सँड आसलें रेंव घेता अशें उडयता कोण ते पयशे उडयता हांवें ऑन द कॉन्ट्री पयशे विनता आमी पडले खंय आसा की म्हूण आनी आशिल्ले पयशे पुरो काडून उडयले जालें आतां पुला न्यूज कितें म्हळ्यार हाका पयशे लागल्या म्हूण पयशे उडयता जाल्यार खंयचो मनीस ना उडयल्या की तुमी केन्ना तरी खंय तर पयशे गेले आसता बॅटरी घालून सोदता उरतात आमी खंय पडले म्हूण कारण पडल्यार समटायम्स एक दीस वता आमगेलो सोदच्याक आनी तशें तें काडून उडयलें हांव रडता थंय पाव हांव कितें आसलें जाल्यार हांव कसं करता आसता म्हूण तेन्ना ते घरा व्हरतात ताका वापस तो म्हणटा पुता तूं कितें करता कळना शाळें आनी वता तो म्हणटा म्हाका पोटभर शिक्षण नाका आनी कसलें मेळना म्हाका पोटभर शिक्षण म्हाका नाका आतां पळय एट द एज म्हळ्यार तो म्हाका दिसता शिकिल्लो तो 7th की 8th स्टँडर्ड तितलेंच आनी तागेलें पॅरेबल्स ऑफ रामकृष्ण परमहंस म्हूण आसा तें एक बूक कितलें तुमकां इम्पॅक्ट इन्फ्लुएन्स करता जिवनांत तो म्हळ्यार म्हगेल्या अनुभवार सांगता हांवें स्टार्टींग म्हाका मस्त पुश दिल्यात टिचींग्स ऑफ रामकृष्ण म्हूण तें आसना आनी तें पळय देव कशें तुमकां एक मनशाक तयार करता म्हळ्यार कशें हेल्प करता म्हूण तुमकां सांगता देवान पुरो वेवस्थ केलें आनी तें जाय जाल्यार पुरो देव तुमकां दाखयता आनी तें दिता हांव बॉम्बे गेलो पेपर करेक्शनाक गेल्लो सांजे अशी आमी ते कालिना कॅम्पस म्हूण आशिल्लें ते सांताक्रूज थंय रावता अशें पेपर आमगेलें करेक्शन जालें अशें भायर फुटपाथार वता हांगा बुकां पळयन ते
त्यांचा प्राईस 8 रुपये 9 बुकाचे. आणि बॉम्बे कितें करता म्हळ्यार लोक दवन जाग्याच प्रॉब्लम आसनी घेताचे वताचे आनी डिस्पोज करताचे. तर म्हाका दिसता कोण कितें डिस्पोज केलें. हांवें ताका विचारलें 2 रुपये म्हणाल. आनी ते 2 रुपये पुस्तक घेतलें टिचिंग्स ऑफ रामकृष्ण परमहंस म्हणून. तें एक्चुअली 2 कोटी दिले ते उणी ताका. ते एक टर्निंग पॉयंट म्हणटाले. एक ताजे एक तुमकां ते संस्थान ताणें एक हें दृश्टांत दिलें व्हेरी इफेक्टीव बट टर्न दॅट आमगेलें मायंड. आता ताका 2 रुपये काही नाही ताका. आता तसलं तर कसं शिक्षण नाशिल्लो तितलें एक तत्वज्ञान देऊन तसलं एक विवेकानंद तसलं एक शिष्या तयार केलें ताणें. आतां आमगेलें शिक्षणान आमकां कसं केलें कोणा तयार केलें की ना वच बुडला तयार करचें न्ही. सो ताजे कथें म्हणटा की हें शिक्षण आसा न्ही दोन्ही लोकांक तें आमकां खंयचें इहलोक आनी परलोक. आनी हें सो कॉल्ड एकाडेमीक कितें एज्युकेशन आसा पळय पोट भरचें हाडना हांगा पोती हाडना म्हणून आदी आमी कशें करता म्हळ्यार बरें थंय करता बसल्यार संवसार कितें संवसार कोण पळयता म्हणटा कितें कर दोनी करता आमी हें जाय तितलें करचें संवसार आनी हें जालें तितलें डीप वचचें. संवसार म्हणटा ताचो कोण उद्धार जालें ना. तुमी एक 2 लोकांक नांव सांगा संवसाराक कोण नांव केलें म्हूण आसके कोण. हरिश्चंद्र नांव घेतात. तुमगेल्या घरात कोणी तरी चंद्रार संसार केलो म्हणून कोणी नांव घेनात. म्हणून संसार म्हणटा सिंकींग बोट. संसार कोण आसा पळय तो बुडता आसच पळय वयर कोण आयले ना उद्धार कोणी जालें ना तांगेर. आनी फायनली संवसारान तुमकां संख्या म्हळ्यारी परत ब्लेम करतली. तुमी सर्टिफिकेट घेवन बसकात आमान तशें केलें ना आमान अशें केलें ना आनी ताणें कितें केलें ना बापान केलें ना केन्ना कोणें सांगना ती करना जाल्यार परत सांगता बसपाची. ह्या लायनान तशें न्ही. आतां आमी एक दीस गुरूक ब्लेम केलें प्रश्न येना ते संवसारांत आवस बापूस ब्लेम करता आमी. ह्या लायनान कोण देवा ब्लेम ना गुरू ब्लेम कोण करनाच कित्याक म्हळ्यार ही नोस वॉट बेनिफीट ही हॅज गॉट. सो हे गुरू तुमकां विवेक बुद्धी रॅशनल थिंकींग म्हणटा रिजनींग ही फॅकल्टी दिता तुमकां विचार शक्ती दिता ज्ञान दिता आनी तुमकां ती शक्ती जागृत करता. स्कुलांत कॉलेजांत कितें म्हळ्यार ही जागृती जायना तुमकां. तेंका फक्त पुस्तकी ज्ञान दिता म्हळ्यार फॉर्मल एज्युकेशन. तें म्हणटा पोट भरचें एज्युकेशन इट इज ओन्ली फॉर स्टमक फिलींग. हांगा तशें न्ही आत्म फिलींग म्हणटा आमी आत्म उद्धार थंय देह उद्धार हें एक डिफरन्स आसा तुमकां. सादी प्रश्न येता आमगेले इंद्रिय म्हणटा न्ही ऑल सेन्स ऑर्गन्स ताका बाह्य प्रवृत्ती म्हणटात. म्हळ्यार भायले एट्रॅक्ट जाले आसा इंटरनली ना देव भितर इंटरनल आसना आमकां अंतर्मुखी जावंक आशिल्लें आमगेलें पर इंद्रियक आसा न्ही अंतर्मुखी भितर पळोवंक आशिल्लें. इन्स्टेड वी आर लुकींग आवटसायड. ताजे निमत कशें जाता म्हळ्यार आमकां बाह्य गुरू लवश्कत जावका. गुरू लवश्कत केला की म्हळ्यार जो पर्यंत तुमगेले ते ऑर्गन्स इनसायड तुमी पळयनाची त्या पर्यंत आमकां गुरू जाय. मगर गुरू लवश्कत ना आमकां. ताका म्हणटा भितर आशिल्लो गुरू तेन्ना तुमकां डायरेक्शन दिता भायर गुरू आवश्यकत ना. सो त्या दृश्टीन तुमी आतां करता म्हळ्यार फर्स्ट इंद्रिय खंय करता म्हळ्यार तुमी अंतर्मुख जावं तशें करता. ताका कॉन्सन्ट्रेशन सत्संगांत परत फास्ट जाता. आतां हें आमकां ज्ञान गोतनाशिल्लें हे विशय गोतनाशिल्ले अशें धरा. हाजे नंतर एक अवेकनिंग जालें आमकां की हाजे नंतर आमी आमकां जास्ती करचे ना. इंद्रिय इंटरनली आमी हें करता म्हणटा साधन करता म्हणटा तुमकां एक ती परिकल्पना येता. सो आदी केन्ना अंतर्मुख जाता न्ही तेन्ना कशें जाता म्हळ्यार तुमगेलोच आत्म तो गुरू जाता तुमकां. तो म्हणटा तें गुरू भितर आसा म्हूण तोच देव तोच आत्मा तोच गुरू सी इज एवरीथींग वन इन ऑल. पुरो भितर आशिल्ल्यान तसो देव तोच गुरू तोच आवस बापूस परत तोच. त्या स्टेजीर तुमी परत लोकांक पावता. आनीक म्हत्वाचें अध्यात्म जायना कशें की म्हळ्यार पळय एकच धरता तुमी तुमकां आवस कितली एकूच देव कितलो आनी 100 देवालय कसो वता तुमी गुरू कितलो बापा कितलो मग एकूच आशिल्लो मागीर आतां तुमी कितले आसाची एकलेच न्ही बरें एकच घडणें. आनी वाय द क्वेश्चन ऑफ डिवॅलिटी म्हण ताका म्हणटा एक तत्व एक देव एक गुरू मूर्ती परत एकच
दोन मिळून ना ते तुमगेले शिवाय दुसरं कसलें ना. तुम्ही थंय परत डिफरंट रुपार प्रकट जाल्ले आसाची. तशें तुमी एक करता काय म्हळ्यारी एक तत्व एक गुरूक तुम्ही फॉलो करता. एक सिंपल एग्जांपल सांग तुमकां. एक साधारण एक उदाहरण घेवन तुमकां उडपी वचका आनी तेन्ना उडपी वचका वयर न्ही. कोण तरी विचार उडपी वचची वाट कशी म्हूण. एकेलो कशें म्हणटा अशी वच म्हणाल. आनी एकेलो कसं म्हणटा तशी वच म्हूण. अशी वच म्हणटा जाल्यार ती वाट गुंतना. आनी थोडे लोक कशे दोनी वाट गुंतना वगैरे सांगता कोण कितें आयकत म्हळ्यार आमी एक्सपिरियन्सार सांगतो कळ्ळें. तर कोण कितें सांगेल आयकता कळ्ळें. रस्तो बरें आसा म्हणाल वच म्हणाल. ही डजंट नो एनीथींग. म्हण आमी पयलीं नेपाळांनी पयलीं वता हांगा आमगेल्या ग्रुपान तेका लागता मॅप. आतां पळया ते मॅप केन्नाची गोश्ट तुमकां. वी वर गोईंग इन 1985 आनी तो मॅप 1965 मॅप. ते घेवन तो म्हणटा अशें वचचें तशें वचचें म्हण. हांव ताका म्हळें तशें न्हय तें कितें आसा वील एनक्वायर. यू टेक दिस मॅप एज अ बेस कळ्ळें बट वील एनक्वायर म्हण. तेंक जाता 65 नंतर शॉर्टकट ब्रिजीस जाले ताजेर ना. आनी 2-3 कडेन जालें हांव म्हणटा तुका सांगता आसा तूं एनक्वायर कर म्हण. ना ना आतां आसा म्हणटा आनी आतां आसा म्हणटा. सो दीस थिंग्स हॅपन म्हणून ताजे खातीर तुमी कितें करता काय म्हळ्यार आतां खंयचें एक टार्गेट डेस्टिनेशन वचपाक लागली तो गुरू अशें म्हणटा आनी गुरू अशें म्हणटा. थोडे म्हणटा मेडिटेशन कर म्हण. तो आनी कोण आनी कशें म्हणटा. म्हण काल एकलो म्हाका म्हणालो म्हाका मेडिटेशन करता अशें तशें म्हणालो. पण आमगेलें तशें न्ही आमी कसलें करना अशें म्हळें. आमी कशी पर आमी देवालो सेवा करनासत. आनी ताजेर आमकां परत देव मुखार व्हरता आसा. आतां मेडिटेशन करता बसलो आनी कसो बसलो लोक उपयोग करतले. आतां सिंपल एग्जांपल घेवया हांगा घेवन पुरो लोक मेडिटेशन करता बसलो. देवण कोण करता. मेंटेनन्स कोण करता हांगा. पूजा कोण करता पुरो लोक ध्यान पुरो लोक म्हण ताका म्हणटा बेस्ट कितें म्हळ्यार ते सेव करता आनी तुमगेलें मेडिटेशन जावं. कॉन्सन्ट्रेट देवा वयर करा तुमी. सेव करता कितें आसा म्हळ्यार देवालें काम करा. हांव म्हणटा हांगा यू स्पिरिच्युअलायज एवरी एक्टिविटी. Even if you are working, consider it as a duty towards the God. Even if you are doing in the office work, it is not my work. I am not doing for myself. I am doing, God has given this. म्हणून ताकीत मागीर पण तूं यू आर अ पेंटर. देवान तुका तें कर्तव्य यू डू पेंटिंग बट कितें एज एन एक्ट ऑफ वर्शीप. तेंच देवाल कर्तव्य कर म्हण. आतां देवाल कर्तव्य म्हण केन्ना तो पेंटिंग करता कितें खंयचे एक जॉब करता तेन्ना ताका अपेक्षा येवन येता रिटर्नाचेर. म्हणून उलट सुलभ आसा आमकां मागीर मागीर कसं येता म्हळ्यार ताका हांगा कितलें काण घेवचें म्हण येता विचार येता तशें येवन येता. परत सांगता सुलभ आसा कर्तव्य दर्शन करा वर्शीप म्हूण करा म्हण. इफ यू आर मेकिंग अ रियल वर्शीप आसलें देर शूड नॉट बी एन एक्सपेक्टेशन. म्हणून परत देवान कशें काय परत गुपीत उरता खंय. तुमी केलें दान कोणाक गोत उरलें. तुमी केलें भक्ती कोणाक गोत उरलें. तुमी केलें त्याग कोणाक गोत उरलें. बट आमी पूर आफ्टर द पब्लिसिटी मास्टर म्हणटाले थंय येवन आमगे लागीं. सो एक गुरू एक तत्व मनान तूं धड धड कामे एक देव परत एकची ताजेर हें प्रोग्रेस करून घेवका. आज योग म्हणटात आमी एक्चुअली लिटरल मिनींग ऑफ योगा इज युनियन. युनियन विथ द गॉड. देवाला एक रूप देवचें योग. अनेक संतान जर घेतल्यात तुमी प्रिती आनी श्रद्धान देवा वयर तुमगेलें मन आसा न्ही तें कॉन्सन्ट्रेट करता. मन लीन करता कोणा वयर परमात्मा वयर. विथ वॉट विथ श्रद्धा आनी विथ प्रेम. देवा वयर प्रेम कितलो आसा. प्रेम की तुमगेलें भक्ती की व्यवहारीक भक्ती की कसं आसा तुमगेलें. प्रेम म्हणल्यार आयकलें ना देवाल्या विशयान. रुटीन जाता. इट शूड नॉट बी रुटीन. म्हळ्यार कितें आसा देव मिसलेलो म्हणटा दॅट यू शूड फील. दीज आर ऑल नॅचरल फिलिंग्स. ते सांगलें म्हण येवचें न्ही. आतां आय एम रिकलेक्टिंग माय ओल्ड डेज. तेन्ना सान्नां सामको गणपती आसा न्ही गणपती पावयत आशिल्ले. पयलीं आमगे घर नाशिल्लें आमकां मामा घर. आनी मामा घर तांकां हें नाशिल्लें म्हण आमगे घरा दवरता आशिल्लें. गणपती गेले तेन्ना म्हाका दोळे वत येता आशिल्ले. गणपती गेले न्ही 2-3 दिवस रेस्टलेस. मागीर आमकां शिरसी जात्रा जाता तेन्ना देवस्थान बंद जाता. संवसार पाडवो तांकां जात्रा जाले नंतर देर इज अ गॅप ऑफ अबावट 8 days.
तेन संबंध शिरशी गांव आसा पळय स्मशान ते पेरंट्स तेन्ना म्हाका एक वियोग म्हणटाले देवालें तें फिलींग उरता देव दिसना देवना म्हणून आनी आतां म्हाका कळटा आसा की हें फिलींग उरता म्हणून मनशाक देव प्राप्त जावपाक लागली एंड वीच आय एक्सपिरियन्स रायट फ्रॉम द बिगिनींग म्हळ्यार तुमकां तें फिलींग उरता की आय एम मिसींग गॉड तें म्हाका दिसता तितलो सुलभ ना तें कितलो लोकां फिलींग येता येता की ना म्हणना आसा बट कॉन्स्टंट ना तें दॅट शूड बी अ कॉन्स्टंट फिलींग म्हळ्यार आमगेलो एक देवालो संबंध आसा पळय तो परमनंट संबंध जस्ट लायक युअर रिलेशन विथ द मदर ताका ब्रेक म्हूण ना रिलेशन विथ द ब्रेक मदर आसता दॅट इज नो ब्रेक फॉर दॅट सो संबंध जाता हजबंड एंड वायफ फादर एंड सन फादर एंड डॉटर हें कितें आसा पेरेनियल तें तुमगेलें एक रिलेशन तें शाश्वत हें करता म्हण आमी श्राद्ध करता न्ही अशीं मेलनांत कित्याक करता म्हळ्यार तें बंद आसता ऋणानुबंद म्हणटा ताका हें प्रत्येक संवसारान ऋणानुबंद तें कोण कोणाल बायल जावका कोण कोणाल पूत जावका कोण कोणाल भयण जावका म्हूण पुला वसुली आयिल्लो आसा तांकां तेच्या रुपार तांगेलें तें ऋण आसा आनी पुला लोकांना पेड करता पयसो सगळे लोक कमयतात दादा पैशाचे विनियोग कशे करता म्हण आमकां गोतोरका धनाक 3 गती आसा खंय पैशाक कितें आसा 3 गती म्हळ्यार 3 वेज एक गती कशी म्हळ्यार दान करचें पयशे खंय करता दान करता ताणें आनी दान कशें करता म्हळ्यार कोणाक गोतूर न्ही हांव दान केलें म्हूण आनी देट आर पीपल हॅव सीन आतां आमकां थोडो आसा तितून कोणाक गोतूर ना तो तें नांव घेवन ताका ना खंय सिक्रेट करता आनी तो वता ताका गोतूरता देवाक गोतूरता हें ताका कसं म्हणटा की म्हळ्यार गुपीत दान सो पैशाची एक गती वन डायरेक्शन गती म्हळ्यार डायरेक्शन की मेथड ऑफ युटिलायजेशन इज दान तें कशें म्हळ्यार गुपीत उरता म्हणून आनी हें सर्व धर्मान सांगिल्लें आसा दान करता म्हणून मनुस्मृती म्हूण आसा मस्तूर सांगिल्लें आसा मनुस्मृतीन ताणें कितें म्हणलां की म्हळ्यार सपोजींग यू आर अर्निंग 1 रुपी 25% तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार तुमी दान करा कितले 25 एंड 25% तुमी घराक यूज करा फॉर युअर फॅमिली 25% कितें तुमकां आउट ऑफ 100 नेक्स्ट 25% फॉर युअर रिलेटिव्स कोण ते आसा न्ही भाव भयणी ते पळय आसा तशें सो 25% फॉर यू 25% फॉर अदर्स 25% फॉर फॅमिली आनी कोण आसा न्ही आनी रिमेनींग 20% फॉर द फ्युचर भविश्याक आमकां कोणावर डिपेंड जावंक नाका सो यू सेव 25% 25% यू युटिलायज सपोजींग यू गॉट 1 lakh रेस्ट्रिक्ट युअर स्पेंडिंग टू 25% म्हळ्यार लेजिट रूल नाही आहे हार्ड अँड फास्ट नाही इट इज अ ब्रॉड आहे आणि नेसेसरली 25% शूड गो टू द सोसायटी सो दॅट वे आम्ही समाजान मस्त घेतलेलाच नाही आता इफ यू टेक वन सिंपल एक्झाम्पल that time I'm giving figure, latest I don't know. Then to turn out a graduate, government was spending 40,000 those days. Now it is so many times higher. And how much fees we are giving? The 40,000 who has given, government can the money has come from the tax. People have contributed in the form of taxes. ऋण कोण आसा तुमकां द ऋण इज फॉर एंटायर सोसायटी ताजे खातीर 25% तुमी समाजाक स्पेंड करता 25% तुमी स्पेंड करा 5% हियर एंड देन बट वॉट इज इम्पॉर्टंट इज ते दान वृत्ती म्हणटा तुमगेले प्रत्येक लोकां लागीं उरका सो एक दान दुसरा भोग सेकंड गती पैसा करता म्हळ्यार भोग आतां भोग आमी घेतला हांगा 25% आयला तो यू एन्जॉय हें दोन्ही करना जाल्यार नाश जाता पयस थर्ड गती कितली म्हळ्यार तर दोन्ही करना जाल्यार तुमी भोग करना दान करना कोण की घेवन वता मागीर अशें चोराल वंटे गेले आनी कोण कितें आसा न्हय मर्डर केलें ताका अशें वता ताका नाश म्हणटाची सो ते पयशे नाश जावचे पयलें तुमी कितें करा भोग करा नाजाल्यार तुमी कितें करा दान करा इजिली कोणा पयशे दिवं तशी वेवस्था करनाका तुमी
सो हे ज्ञानी लोकांना जी नंबर कमी आसा प्रपंचांत म्हणून त्यांनी 5 लोक ज्ञानी दवरले आसा. एक म्हणजे कृष्ण परमात्मा, श्रीरामचंद्र, प्रभू रामचंद्र. कृष्णानंतर नेक्स्ट अवतार लागी 100% असेल, 95% असे म्हणतात की रामचंद्र. कृष्ण 100% ऑफ महाविष्णू, रामचंद्र राम अवतार 95%. नेक्स्ट मागीर ज्ञानी तो शुकमनी, भागवताचा सांगतात ज्ञात शुक महर्षी, वशिष्ठ, जनकराज. होड ज्ञान तो जनकराज नाही, होड ज्ञान. हे 5 लोक ज्ञानी श्रेष्ठ म्हणून तांगेलो उडगास काडटात. आज सगळ्यांत तूं मुखार येद्रांत कोण येता तुमकां तूं म्हूण ताका म्हणटा ती कृष्ण नवनीत चोर न्ही, चित्त चोर खंय तो. आनी प्रूव जाता फुडें. आतां जनरली यू टेक स्टॅटिस्टिक्स नंबर काडात तुमी, ताणें चित्र कितले लोकांना आकर्शण केलां पळय. म्हळ्यार आतां आय एम नॉट अंडर एस्टिमेटींग देवाला अवतार ते पळयला. तुम फ्रँकली सांगते तुमगेलें चित्त कोण चोरलाय, रामान की कृष्णाक? कृष्णाक. म्हळ्यार चित्त चोर म्हणजे कळ्ळें. कृष्णाक हें चित्त चोर म्हणटा ती. तांत्रीक लोकांनी विश्लेशण केलें केन्ना तो चित्त चोरता पळय तुमगेलें, ते चित्तवृत्ती सुद्दां चोरता खंय तुमगेलें. ते दुर्गुण ते अंत आसा न्ही, चित्तांत आसा न्ही, तें घेवन वच खंय तो. म्हूण ताका म्हणटा ती कृष्णाक आमी पुरा लोकांनी हें करता म्हळ्याली केन्ना तो आमगेलें मन चोरता, मना आशिल्लें पुरो दुर्गुण पुरो घेवन वता तो. आनी ते खंय म्हूण आतां कृष्णान आराधन केलें निमित्त कितले की आमगेले तो पुरो गुण गेलेचे, म्हाका जाल्यार पुरा गेले पुरा गेले म्हणटा म्हळ्यार तांकां रिसर्च करता खंयचे तें फॉर्मुलार हें पुरा वतकी म्हूण. सादारण वतना तें आमगेलें मना भितर तें पळय ते दाग म्हणटा न्ही, तेका वतना. सो सर्व पाप दोश हें चित्त चोरान आमगेलें पुरा चित्ताक बरोबर उठो काण घेवन तो देव गेला आमकां. आमकां दुर्बुद्धी ताणें देवान पुरा हरण केलें. दुर्बुद्धी उरची खंय आमचं न्ही, नॅरो मायंडेडनेस खंय उरता आमगेलें ते चित्तांत उरता. सो आदी सद्भक्त जाले केन्ना तो चित्र चोरता देव तांकां तसले गुण घालता आनी हांगेले तें काण घेवन तांगेल्यान तो बरे गुण घालता. सो कोणाले हें आसकी खंयचे सद्गुण आसकी तसले ते आदर पुस म्हणून आजी हें करता ती. सो आजी कशें आमी इफ यू टेक एन एग्जांपल ऑफ फिश, तुम पळयलें फिश वेन इट इज आउट ऑफ द वॉटर कॅन इट सर्वायव? ना, 1 मिनीट उरना तें. तशेंच म्हणटा ती आमी देवाक भायर सेपरेट केल्या आमकां वी कॅनॉट लिव फॉर ए सिंगल मिनीट. खंयचे प्रकार एक मासोळी उदकान सेपरेट केल्यार इट कॅनॉट लिव. सो वी कॅनॉट लिव विदाउट ए गॉड. इवन 1 मिनीट वी कॅनॉट लिव. सो ताजे खातीर आमी देवाक घट्टी धरता आनी आज जिवंत आसले आमी देवाक धरल्या म्हूण जिवंत आसात. म्हूण आतां आमगे लायफ फोर्स कितें मेळ्ळी? देव. जस्ट लायक वॉटर फॉर द फिश. फिशा लायफ फोर्स कितें? वॉटर. फॉर अस लायफ फोर्स इज वॉट? गॉड. सो विदाउट गॉड वी कॅनॉट सर्वायव एंड यू कॅनॉट इमॅजिन टू सर्वायव. म्हण आमी ते देवाक घट्टी धरून घेवका. आतां थोडे आमी घट्टी धरिल्ले ना आमकां, कळ्ळें? मद मद सोडून वता आमी ताका कितें काम आसा म्हणून वाडयेक आयले तें आयलें वेव्हार आयलो मद मद देवाक सोडले आमी. सोड नाकात तुमी तांकां एक हात पूण धरून घेवन ताकाच न्ही पुरो काम करता वरा. दोनी हात सोड नाकात. बट ओकेजनली समटायम्स आमी दोनी हात सोडटात. आता कृष्ण परमात्मा जगद्गुरु आणि देवकी वसुदेव परा जन्म आयलो ते कळ्ळें. ते काय हागेले योग्य तेतने कृष्ण आले. आतां नरसिंह सरस्वती तशेंची कोणे खंयचे पळय तुमी साधू संत आवय बापय ते एक ऑर्डिनरी बिईंग्स अशें म्हूण जातात. वसुदेवाक आतां बाबेक कृष्ण परमात्मान ज्ञान उपदेश केलात. कोण उपदेश करता? पूत बापेक करता. हांगा पूत म्हूण येना थंय, वयस येना, रिलेशन येना थंय. म्हणून हांगा म्हणलें कशें की म्हळ्यार ज्ञान कोण आसा तो देव.
ताजें तें ज्ञान कोणालें आसा कृष्ण परमात्मालें आसा म्हूण ते म्हणटा की तागेलें तितलें अपार ज्ञान कोणा लेगीत ना म्हूण. म्हळ्यार सर्व परंपरेक कारणभूत कोण म्हळ्यार कृष्ण परमात्मा. सो वेन यू से तो डिट्टो कॉपी म्हणून कोणा विष्णुलें तो पुरा क्वॉलिटीज कृष्ण परमात्मालें आसा न्ही. सो तसोच तो कृष्ण परमात्मात बापेक उपदेश करता असो वसुदेवाक. शुकमहर्षी परीक्षित राजा म्हणटा आसा की यथा प्रमाणे श्री कृष्ण बलराम एक दिवस बापे लागी नमस्कार करता आमगेले धर्म न्याय वचू बाप तुका नमस्कार करचें अभिनंदन करचें ताचें वचू बाप तुका. तदनंतर वसुदेव देवकी दोनी चेडवांक आप मारून घेतात कृष्ण आनी बलरामाक आनी तांगेले प्रशंसा करतात. एक्चुअली आवस बाप प्रशंसा आमी करता हांगा कशें जाता आसता म्हळ्यार आवस बाप चेडवान प्रशंसा करता आसा ती तांगेले प्रशंसा करता आसाची. ते कारण कशें म्हळ्यार वसुदेवान परा लोकांनी तांगेले आयकलें तुगेलो पूत मारया तूं पूत म्हूण लेखनाक तो तुगेलो पूत न्हय तो कळ्ळें तो सर्व लोकांक तो कळ्ळें ज्ञानदाता बापय तो जगदरक्षक सर्वोच्च परमात्मा तो ऋषिमुनीन सांगलें नारद मुनीन सांगून गेला. परत ताणें आयकल्लें की भगवंत हो कृष्ण परमात्मा आमच्या घरात जल्मा आयला म्हूण. हें ताणें तागेलो लील पळयलें त्या दुश्ट राक्षस परत ताका गोतच न्ही मारील परत ताणें आयकलें तो परमात्मालें ऐश्वर्य तागेलें पूर्ण कल्याण गूण पुरो ताणें आयकलें आनी ताणें पळयलें स्वता कोण वसुदेवान प्रत्यक्ष पळयलें ताणें. आनी ताका एक कन्विन्शन हो सादारण न्हय हो भगवंतूच म्हगेलो पूत भगवंतूच म्हूण ताका मनांत दृढ विश्वास आशिल्लो. सो आतां पूत म्हणलें एक आसाचें न्ही आवस बापूच कोणा जाल्यार तिके आसा देव म्हणलें तर वेट पडलें ताका. हांगा डबल रोल कृष्णालो एक वाटेन पूत आनी एक वाटेन देव दोनूय श्रेश्ठ न्ही. आवचो पुत्र श्रेश्ठ आनी आमकां देव श्रेश्ठ म्हळ्यार आवचो देव सुद्दां श्रेश्ठच न्ही. सो दोनूय ते कृष्णाक एडवांटेज आसा प्रितीन आलिंगन करून घेता ती आनी प्रेमपूर्वक संबोधन करता ती. हे सच्चिदानंद स्वरूप श्री कृष्ण परमात्मा तशेंच संकर्शण बलरामाक संकर्शण म्हणटा ती महायोगी संकर्शणा तुमी दोन लोक सनातन म्हण तुमी आयज कालचे न्ही तुमी आयज प्रकट जाले मात्र तुमी म्हण ताका म्हणटा ती क्रिश्चियनिटी इस्लाम हे पुरा धर्म न्हय तो मत हांव तो डिवेशन जावन कशें सेपरेट करून घेवन ताणें केल्याच सनातन म्हणटाच आमगेले सनातन म्हणटा कृष्ण एकलोची बाग पुरा नंतर आयल तो पुरा. सो तुमी सनातन पयलीं धरून आसात तुमी दिशी मात्र आमकां आदी कृष्ण रुपांतून दिसला हे सनातन पुरुश तुमी आनी तुमी प्रकृती पुरुश म्हणून पुरा स्वरूप म्हणून पुरा लोकांक कळ्ळें असाधारण व्यक्ती म्हणून पुरा कळ्ळें. हे सबंद प्रपंचाक तुमी आधारभूत आतां आमी देवाक पळयलें ना कांय ना अनुभव ना तागेलें नांव जिवन काडटा की ना उठलेल्या बरें कृष्णा म्हणटा आमी पळयलें मागीर तो केन्ना काय तुमकां केन्ना पाहिलं काय गोत ना दर्शन ना तुमकां. बट इवन देन त्या नांवार विश्वास आसा आमकां कृष्णा वयर विश्वास आसा. तुमी ह्या प्रपंचाक आधार निर्मात्र निर्माण सामग्री निर्माण करचे तुमीची पालन करचे तुमीची समस्त प्रपंचाक स्वामी तुम हेड पुरो लोक तुमगेले मागचे न्ही. नारद म्हणून नारदा दुसरें काम ना नारायण म्हणटा सबंद दिवस नारायण कसले म्हणटा म्हळ्यार नारायण कोण म्हण ताका कळ्ळें. हे संबंध ऋषी वर्य सत्पुरुष साधू सज्जन लोक पापी पुण्यात पुरा तुगेल पुरा स्तुती करता ते संकर्षण भगवान कृष्ण परमात्मा हे परत तुका एक खेळाचें ग्राउंड लाव बॅटिंग करता कशें तशें आडवड मारता पळय तशें कृष्ण बॅटिंग घेवन हांगा पुरा बॅटिंग करता आसता तूं खेळटा क्रिडांगण तुगेलें देवा तूं जाय तशें हांगा पुरा खेळटा आसा देवा हें सर्व तुगेल्या नियमा प्रमाणे चलता तुगेल्या मना प्रमाणे चलता. म्हणून आमी केन्ना समटायम्स डिसअपॉयंट जाता आनी म्हणटा की देवाला मना कसं नसतं जावं म्हण केन्ना म्हणलें की म्हगेलें मना आशिल्लें तें जाता म्हूण
कोण तरी म्हणणं पडे कोणा म्हणतात की तुम्ही कसं म्हणतो सगळ्या मनात कसं लागतंय म्हणून म्हणून ऐकून मिळाली की द रुलर ऑफ ऑल माइंड्स. आता तुमगेलं मन तुम्ही कंट्रोल करते ना, बट देव कसं करतं तुम्हाला सर्व लोकांना ते मन कंट्रोल करणार. तुमगेलं मन कंट्रोल करतं तुमके कठीण असं पडे. सो सर्व लोकांक नियामक तो कोण कोण कसं करका म्हणटाना आमकां ड्युटी दिले, केन्ना कसं करका म्हणटाना तो प्रेरणा शक्ती तो दिता आमकां. सो देवा सर्व लोकांक नियामक तो आनी सर्व तुमकां नियमा प्रमाण चलता आसा आमगेलं कसं चलना हांगा म्हणून सुखमहर्षी कोण वसुदेव ताका म्हणटा आसा हें चित्र विचित्र जगत पण तुम्हीच कारण आणि सर्वस्व तुम्हीची जाल्यार आमी पुराय स्वतंत्र नाही. तूं एकलो स्वतंत्र, तूं इंडिपेंडंट, आमी तुका अवलंबून आसाची. अस्वतंत्र आमी, वी आर डिपेंडंट्स आनी तूं इंडिपेंडंट आसा. सर्वशक्ती रूप तूं, देहशक्ती, बलशक्ती, बुद्धिशक्ती परत तोच. आमगेले बुद्धी आसा प्राण शक्ती ना, वीक जाले तेगेले पळय केन्ना तो कुर्बा लागी पळय कुर्बत ना. तुम्हाला दिवसात 3 रूप आता सकाळी उठताना केलं काम करताना एक रात्री न्हिदताना एक तेगेले तशें न्ही एकूच आहे. केन्ना गेले तेका तो रात्री गेले पळयताना थंय केन्ना महाभारत युद्ध चलताना तो एकच आसतो कळ्ळें तेगेले कशें केन्ना येना अनमूड म्हणटाली तसलो तो एक परमात्मा. देवा हें सर्व शक्ती चेतना बुद्धी शक्ती हें पळय तूंच देवा. आमकां शुद्ध करची शक्ती तुगे लागीं आसा. हें भारी कश्ट शुद्ध करचें आसा पळय. एक वस्तू शुद्ध करचें काम कितलें हें करता पळय. आज कितले लोकांक मन शुद्ध करताले रे कितलें डिफिकल्ट पळय. तसलें त्या परमात्म्यान आमकां मन शुद्ध कोणाक बस करायलें आनी तें शुद्ध करनासलें आमकां बसनाशिल्लें आमी आयकनाशिल्लें. तसलो तो योग आमकां देवान दिता. कितले लोकांक मन शुद्ध केलें ताणें शुद्ध करून ताका एट्रॅक्ट करून घेतलें देवान. सर्व लोकांक शुद्ध करतलो देवा तूं हें तुगेलें स्वरूप. जलरस तें पळय तुंच देवा. वायून तशें इंद्रिय शक्ती तुंची, अंतकरण शक्ती तुंची, शरीर शक्ती तुंची. सर्व चेष्टा पळय गमन करून घेवन तुवें हें आमकां पळय अंत दवरलें. हें देवा हें त्रिगुणात्मक सृश्टी तूं निर्माण केलें. सात्विक, तामसीक आनी राजस हे तिनूय गुण तूं घालून आमकां मायेन सरकले म्हूण आनी थंय मजा पळयता बसला म्हूण. देवाल चुकना तांतून तुमी दोळ धमकाशिल्ले ते मायेन पळोवन तुमी तांचे ट्रॅक जाले. तो म्हणटा तूं इतलें सूड आसा देवा हें त्रिगुणात्मक तुगेलें पळय निर्माण करून घेवन आमकां तूं हांकां प्रसन्न दवरलें म्हूण आनी आमी हांकां शिरकून पडलेची. हे देवा हें तुगेलें प्रभाव आसा त्रिगुणाचें प्रपंच आनी अज्ञानी लोक कसं करता की म्हळ्यार हें सर्वस्व म्हणून घेवन तांतूं शिरकून पडलेची. हें तुगेलें सूक्ष्म कार्यरूप सूक्ष्म गतीर लोकांक कळना. आनी कोण ज्ञानी आसा पळय गुरू ताका कळटा आनी तो बाकी लोकांक तें परमात्मा तें विश्लेशण करता प्रयत्न करता. तुगेलें सूक्ष्म रूप कळना देवा. आनी देवा तूं कसं केलें की म्हळ्यार हें पळय कर्मकांडांत लोकांक सांगलें ज्ञाना प्रमाण घालें. अज्ञानी लोकांक अज्ञानी कर्म घालता गेलें, ज्ञानी लोकांक हें ज्ञान मार्ग दिता. सो तांकां सांगलें हेजे प्रमाणे कितलें कॅप्चर करची कॅपेसिटी आसा त्या प्रमाणे तुमी तांकां देवा तूं त्या कंडिशनांत दवरलें. आनी हें देवा शुभ प्रारब्ध अनुसार तें अत्यंत दुर्लभ आशिल्लें तुगेलें नामस्मरण की तुगेलें भक्ती करचे योग थोडे लोकांक तूं दिला. तांकां आयुश्य दिलें देवा तुवें. आनी इतर लोक कसं करता की म्हळ्यार अज्ञानी लोक व्यर्थ कालहरण करता आसतात. हांगा लायफांत एक मिनीट एवरी मिनीट इज इम्पॉर्टंट. आमी म्हणटा की मुखाल वर्स पळोवया म्हूण. मुखाल म्हणजे एवरी मिनीट एवरी सेकंड इज इम्पॉर्टंट. आतां एक कोण नामस्मरण तुमी कशें बंद केलें कितलो लॉस पळया तुमकां. तें सोडून गेलें आमी वी आर कावंटींग कळ्ळें आनी इतलें जावं 60 जावं 70 जावं एवरी मोमेंट एवरी सेकंड इज इम्पॉर्टंट देवा. आयुश्य व्यर्थ करता आसतात आमी आनी निज परमार्थ मार्गार कोणी नाच. तशें आमी पुराय केल्ले एफर्ट्स कितें जाता म्हळ्यार अन्नदान मेळ्ळो थंय दिलें आनी कसं मेळालो हें दिलें तें कसं मेळना आमकां. पूण ताका तुमी एक लक्षांत दवरका ज्ञानान तुमी कर्म करा म्हणटा कारण तें ज्ञानान तुमी धर्म करा, ज्ञानान कर्म करा, ज्ञानान दान करा. खाली दान म्हणून कोण द्यायचं कशाला काही येणार ते
तुमकां दान कसं जालें काय म्हळ्यार हांगा फटाके मारच्यान जालें बँड नाचक बँड गणपती काय नाचक बँड काय गणपती ऑर्केस्ट्रा जाय काय तुमगेले ते कसं डीजे म्हणटाले ताका हां डीजे जाय गणपती कितें नाका म्हळ्यार लोकांना पयशे हाडले खंय गेले काय म्हळ्यार नाचक बँड गेलो कणले डीजेक पुरो पयशे गेलो आनी गणपती आसता हांव पळयले गणपती आसता आशिल्ले कोण प्रोसेशन हे पळय रिसोर्स पळय वेस्ट करता आसा एफर्ट्स एनर्जी पळय वेस्ट करताची आनी हे मनुष्य ट्रॅप जाला देवा तुगेलें अहम म्हणटा न्ही ನಾನು ನನ್ನದು म्हणटा पळय मी एंड मायन आमी सर्कल देवा तुगेलें मायांचे प्रभावान खंय जालें काय म्हळ्यार वी आर फेल टू रिकग्नायज आमी तुका रिकग्नायज करपाक फेल जालें आनी तुमी दोगूय म्हगेलो पुत्र आसाची वसुदेव म्हणटा आसा कोण संकर्षण बलराम आनी कृष्ण प्रकृती आनी संपूर्ण जिवनाचे स्वामी तुमी तें गुत्तासून आमी एका कळ्ळां तुगेल्या मायांत पडटा म्हूण पूत म्हणल्यार एक भावना येता तुमगेलो जन्म कसो जाला काय म्हळ्यार हे भूभार आशिल्लो राजा विनाश करपाक आयले तुमी तशें आमी भूभार जावन जीवन काडलें म्हणटात आतां आमी पयलो भार जावन आसा आवचुको भार बापयको भार भूमी भार देवाको भार आतां तुमी यू वॉन्ट टू लिव लायक डेड पीपल ऑर की लायव पीपल डोंट बिकम डेड बर्डन खंय तर कोणा तरी उपयोग जावका एटलिस्ट बी युजफूल टू युअर सेल्फ इफ नॉट फॉर दी अदर्स हे देवा कृष्ण परमात्मा हे तूं भूभार हरण करच्याक जल्म आयलाय अनवॉन्टेड किंग्स आसा पळय काडच्याक आनी हे म्हाका सुद्दां तूं सांगिल्लें यदा यदा म्हणटालें हांव जल्म घेता म्हण तूं सांगलें हे परमात्मा दीन लोकाले हितैषी वेलविशर म्हणटाले शरणागत वत्सला शरणाय लोकांक तूं प्रोटेक्शन दिता शरणागत वत्सला शरणागत कोण तें संवसार भंय तूं काण उडयत सांगलें पूण आमकां पयलो लोकांक व्हड एक डिसीज लागना खंय आमकां रिसर्च चलता आसा संवसार म्हणल्यार रोग कशी निवारण करचें म्हण आमकां डॉक्टर आयले ना खंय ताका पयलो नवें डॉक्टर आयला हे संवसार म्हणल्यार रोग आसा न्ही ताका निवारण करचें डॉक्टर ना ताका टॅबलेट ना इंजेक्शन ना सर्जरी ना तो म्हणटाची ताका एकूच सर्जन आसा खंय कोण तो गुरू तें संवसार एक गुरू आसा तो एक कृष्ण परमात्मा तो खंय डायरेक्ट न्ही ताणें कशें केलें म्हळ्यार गुरू परंपरेन तो म्हणटा तांगेलो रोग पुरो गूण कर म्हूण ताका तो रोग आसा ताका तो रोग आसा म्हूण बाकी कडेन परत हॉस्पिटल आसा आमकां हें हांगा खंय काय म्हळ्यार गुरू आश्रम तें हॉस्पिटल आमकां थंय वचून भवरोग म्हणटा न्ही तें निवारण करून घेवता हे देवा तुगेले चरण कमलांत पळय आमी शरण आयल्याची संवसार म्हणल्यार भंय दूर करता आनी पुना आमकां संवसार आश नाका आमकां भोग म्हणटा न्ही ते अपेक्ष नाका आनी पर्यंत जल्मा पडचें पयलें देवा आमकां नाका नशिबेर आशिल्लें शरिरांत तूं कसं कर म्हळ्यार आत्मबुद्धी देहबुद्धी दिवं नाका तुमी आतां बारीक निरीक्षण करा 24 hours तुमकां देहबुद्धी काम करता आसा खंयचे ड्रेस घालचो आनी कसं करचें तें कशें केन्ना खावचें कसं खावचें केन्ना न्हिदचें यू आर थिंकींग इन टर्म्स ऑफ दॅट ओनली आत्मदेवाल दृश्टीन तुमी कसं करनाची म्हणून वसुदेव म्हणटा आसा कृष्णाक देहबुद्धी काण घेवन तूं कसं कर म्हळ्यार आत्मबुद्धी आमकां लागीं बरें श्रीहरी जनन मरण नाशिल्लें तुगेलें धर्म पालन करचें करचें प्रतियुगांत तूं एक्चुअली वास्तवीक तूं खंयचें ना बट जस्ट फॉर द सेक ऑफ धर्म रक्षणाक तूं युगयुगांत तूं हें मनुष्य जल्म घेवन येता आसा आनी ह्या जल्मान आमगेले घरांत आयला आकाश निर्लिप्त आशिल्लो देवा तूं अनेक प्रकार अवतार धारण केला तुवें आनी आमगेलो परत उद्धार करता आसा आनी तुगेले देवा व्यापक तुका गोत आमकां गोतना म्हूण तूं कसं करता म्हणून करता तुका गोतू केन्ना येवका म्हूण तुका गोतू पूण अर्जून केन्ना ताका विराट रूप दाखयलें पळय देवा तो नमस्कार घालता तूं कोण म्हूण तुकाच गोत आमकां गोतना म्हूण तुमी केन्ना देवा बद्दल गोतना तें उलोवचें वच न्ही गुरू बद्दल गोतना उलोवचें वच न्ही जाल्यार आमी कितें करता बुद्धवंत कडेन उलयतात म्हणून वसुदेव म्हणटा आसा तूं केन्ना कसं करता म्हूण देवा तुका गोत आसा आमगेलें अज्ञानपरा निवारण कर आनी आमकां आमी मागेली तांकां कुडकास येता म्हाका म्हणलें जल्म जल्मांत तुमगेल्या पोटां येता म्हणून प्रत्येक जल्मांत आमगे घरांत येवका म्हूण मागेलें का आशा